नमस्कार. हांव चंद्रिका मल्या. विश्व कोंकणी वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतु आजी काँग्रेसाचो मालगडो फुडारी ऑस्कर फेर्नांडीस हांगेले वळख दितस. भारतीय काँग्रेसाचो मालगडो फुडारी यूपीए सरकारांतु केंद्रीय मंत्री आणि राज्यसभा सांदो जावन ख्याति पाविलो व्यक्ती ऑस्कर फेर्नांडीस. सरकारी संयुक्त पदवी पूर्व कॉलेजाचो मुखेली आणि मणिपाल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजीचो पहिलो अध्यक्ष रॉक फेर्नांडीस आणि भारतांतली पहिली महिला दंडाधिकारी लियोनिसा एम फेर्नांडीस दंपतीलो सुपुत्र जावन 27 मार्च 1941 इसवींतु उडपींतु जन्मलेंत. तांगेले शिक्षण उडपीचे सेंट सिसिलीस बोर्ड हायस्कूल आणि एमजीएम कॉलेजांतु जाल्लें. उपरांत भारतीय जीव विमा निगमांतु वृत्तिजीवन आरंभ केलें. विनयशील कुटुंबांतु जन्मलेले ऑस्कराक भुरगेपणा सावनूची समाज सेवेंतु आसक्ती आशिल्ली. तांणी तरणाट्याले संघटन करून समाज सेवे खातीर उडपींतु जॉली क्लब स्थापन केलें. उडुपी नगरसभेचो सांदो जावन तांणी खूब वावर करचे मुखांतर राजकीय जीवनाक प्रवेश केलो. 1980 इसवींतु तांणी कर्नाटकाच्या उडुपी विधानसभा क्षेत्रांतल्यान 7वे लोकसभेक वेंचून आयलें. 1984, 1989, 1991 आणि 1994 वर्सांतु ह्याच मतदारसंघांतल्यान परतून लोकसभेक वेंचून आयलें. उपरांत 1998 इसवींतु राज्यसभेक वेंचून आयलें. 2004 इसवींतु परतून राज्यसभेक वेंचून आयलें. 2004 ते 2009 मेरेन केंद्रीय मंत्री जावन तांणी अंकिअंश आणि सरकारी कार्यावळी अनुष्ठान इलाखो, प्रवासी भारतीय व्यवहार, युव आणि क्रीडा व्यवहार, कामगार आणि रोजगार अशे साबार विभागांतु सेवा दिल्या. तांणी 2 फावटी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बेंगलोरच्या कौन्सिलाचो सांदो जावन वावर केला. ऑस्कर फेर्नांडीसाक राजकीय न्हयशी कृषी, संगीत, नृत्य, साहित्यांतु आसक्ती आशिल्लें. आपले मायभास कोंकणीक भारत संविधानाचे 8वे वळेरींतु स्थानमान घेवच्यांतु तांणी प्रमुख पात्र घेतला. ऑस्कर फेर्नांडीसाक 2009 इसवींतु नेल्सन मंडेला प्रशस्ती फावो जाल्या. तांगेले सुदीर्घ राजकीय सेवे खातीर मंगळूर विश्वविद्यानिलय सावन 2010 इसवींतु गौरव डॉक्टरेट दिवन मान केला. प्रामाणिक निष्ठावंत राजकारणी ऑस्कर फेर्नांडीस 13 सप्टेंबर 2022 इसवींतु देवाधीन जाल्ले. विश्व कोंकणी केंद्र आणि समस्त कोंकणी समुदायातर्फेन ख्यात राजकारणी ऑस्कर फेर्नांडीस हांगेले आठव करता ती नमस्कार.